मगाचा ना हांव जेम्स पॉल कॅनरा वर्ल्ड कोयटी.com होता ना हांगासर म्हज्या सांगात स्टीफन पिरेरा इन्फेस जिजसाच्या पुण्यक्षेत्रात ना तो डायरेक्टर जावन आसा ताजी एक हांगासर फेस्ताक आयिल्लो ताजी एक इंटरव्यू एक आनी घेता म्हणून हांवें चिंतलें सो तुमकां आमच्या स्टीफन पिरेराक मेळयता आनी तो आयचे फेस्ता विशयंत आनी मुखल्या योजना विशयंत हर एक विशयंत तुमकां तो कळयतलो. फादर हॅपी फेस्ट तुमकां फर्स्ट टायम आनी म्हाका मस्त खुशी जाता हांगासर आज हांव पावला कुवेट जावन आनी हांव केदाळे तुमचे चॅनल हांव पळयत येत आसता आनी हो एक बरो अवकाश म्हाका हांगासर देवान फावो केला तुमकां मेळोवंक. आनी फादर एक फेस्ता विशयंत आमच्या कॅनरा वर्ल्डच्या व्ह्युअर्सांक फेस्तांनी कशें जालें आनी मुखली तुमची कितें पळय हांगासर योजना आसात मस्त लोकांक येवंक जायना तांच्या कारणांतर सर आयच्या फेस्ता विशयंत एक आमच्या लोकांक एक मेसेज फादर. फर्स्ट ऑफ ऑल कॅनरा वर्ल्ड कोयटी.com यूट्यूब चॅनल वा फेसबुक कोण पळयते आसा तांकां सुमेस्तांक बाळका जेजूच्या फेस्ताचे शुभाशय आनी तुमकां सुमेस्तांक बाळूक जेजू राखून दी सांबाळून दी म्हणून आमचे मागणी. कधी जावन ह्या चॅनला मुखान तुमी जायत्यानी ह्या मिसांत भाग घेतला आसतले आनी ऑनलायनीर जे कोण वॉच करनासली तांचे पासून आमी मागला. सो बाळूक जेजूचे पुणशेत बिकर्नकट्टे मंगळूर आसचे हर एक वर्सा जानेराच्या 14 आनी 15 तारखेर फेस्त आचरण करता. KA19 ब्लॅक कलर किया गाडी हाड आसा दयाकन कटचेक विनंती. KA19 एल बोर्ड किया ब्लॅक विषयाचेर आमी नियाळ करता दयाकन ती गाडी जेवन विनंती नियाळ करता आनी त्या इराद्या पासून आमी मागता. आनी ह्या पोटी नवें असो पयलो दीस परत गांवांत वावर करता त्या सवा खातीर आमी मागला. 14 आनी 15 तारखेर मिसां आसली अशें जायतो लोक सकाळी 6 वरांतावन राती 10 वरां पर्यंत जायत्या लोकांनी जात कात नासतना हांगासर मागणी भेटयल्यांत काणीक दिल्या तांची देणगी दिल्या आनी वाती पेटयल्यात जायते बेसवांनी भरला. आनी मात्र ह्या 12 दिसांनी हांगासर दनपाराचें जेवण आसलें एकल्याक जेवण आसलें. सो जेवणी जेवन लोक संतुश्ट जाता.